तीन भयणी भरपूर भोंवता आनी ती तीन भयणी कसल्यो काय म्हणशे तुमी एक आसा ती योजना एक आसा ती उदरगत आनी एक आसा आश्वासन ह्यो तिगो भयणी आसा पळय न्हू सामकी अशी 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 भोंवत आसा ह्या सरकार जेन्ना पासून आसा तेन्नाच्यान ही तिगोय भयणी पळय आसा योजना आश्वासनां आनी अशे सगळे तिगा ज्यो भयणी आसा ह्यो तिगी भयणींनी बऱ्यो भोंवता आमी उदरगत केली म्हणटात आमी अशी उदरगत केली आनी आमी तशी उदरगत केली लोकांक ही उदरगत खंय दिश्टीच पडना लोक टेन्शनान लोकांक आश्वासन म्हणून जी भयण आसा पळय न्हू ती मात्र पुरेपूर दिश्टी पडटा कितल्या फावटी तरी आश्वासनां खंयच्याय मंचार जर बसले जायत जाल्यार आश्वासन म्हणटा न्ही ती भयण दिश्टी पडटा आनी आश्वासनांक लागून लोकांक आश्वासन भयणीचे बरें बरें सांगलें म्हणटकूच लोकूय जाता उदरगत जातली म्हणजे आमची उदरगत बयतली योजना हाती येतली हे सगळें अशें दिसतना न्हू ह्या सरकारा कडेन अशे हे तीन भयणी पळय आसा ह्या सरकाराच्या मिनिस्टरांच्या आनी MLAंच्या तोंडार सामक्या आतां तुमकां खबर आसा जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शनां उदरगत कितली येतली आश्वासनां कितली येतली आनी योजना कितली येतली ह्यो तिगी भयणी पळय आसा न्ही लोकांक सोदल्यार मेळना लोकांक इतले कडेन लोक सोदूंक वयता पण ती लोकांक सोदल्यार मेळना पण सरकाराच्या फायलीन ती सगळी आहा सरकाराच्या फायलीन आसात ती आनी सरकाराच्या फायलीन आसल्या कारणान ती लोकां पर्यंत पावना लोक म्हाकाय केन्ना केन्ना वयता तारा तुवें पळयले गो ती योजना म्हणटा ती खंय आहा ती हांव बाय खंय पळयता म्हाका काय कोणें योजनाय दिवंक ना उदरगतूय दाखोवंक ना आनी म्हाका आश्वासनाय कोणाची हांव आयकना कित्याक तुमकां खबर आहा आश्वासनां प्रत्येक इलेक्शना वेळार एका परस एक आश्वासनां येता आश्वासन पळय आसा जी आश्वासन भयण आसा पळय ती प्रत्येक फावटी येता ती पण ती लोकांक दिश्टी पडना हें जाता आतां तुमकां खबर आसा आतां हे 4-5 दीस पयलीं एक मिनिस्टर म्हणजे मिनिस्टरूच तांबडे दिवो घेवन भोंवपी मिनिस्टरान कितें केलें रस्त्यार कोणाक एक्सिडेंट जालो आवय गाडी थांबयली गाडी थांबोवन आमच्या गाडयेन तुका व्हरता म्हणटा हॉस्पिटलान व्हरता म्हणटा विचारपूस करता हरशीं ह्या मिनिस्टरांक न्ही कांय दिश्टी पडना एकदां ते पुलिसांची गाडी व्हांव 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 करून गेली हॉर्न मारीत जाल्यार कोण सगळ्यांनी कुशीक सरपाचें आनी आतां इलेक्शन आसा न्ही आतां थंय उदरगत आनी सगळे जे आश्वासनां बी आसा ही अशा वेळार उत्पन्न जावप आनी त्या मिनिस्टरान सांगलें हांव हॉस्पिटलान व्हरता आमच्या गाडीन व्हरता असलें सगळें म्हाका पळोवन न्ही व्हिडियो सामकें हांव जाम जालें वा बरी तर उदरगत चल्ल्या आश्वासनांय भरपूर चल्ल्या हरशीं न्ही प्रोटोकॉल लागता सगळ्या कामांक न्ही प्रोटोकॉल लागता आनी सगळ्या कामांक प्रोटोकॉल लागले उपरांत खंयच कोणाक मिनिस्टराक खंय असो उबो रावन गाडी करून दिवंक जायना संजय बांदेकर आसलेलो संजय बांदेकर स्पोर्ट मिनिस्टर आसलेलो वालोर दिवपाचो तेका काणकोणासून जर कोणाक पणजे वचपाक जाल्यार बसले गाडयेन अशें म्हणून न्ही हाडटालो तो एकूच आमी पळयलो मिनिस्टर की बस गाडयेन म्हणून घेवन केन्नाय तो गाडयेन हांगासून पणजेसून वयताना बी तो काणकोण पर्यंत लोकांक व्हरतालो आनी कोणसून हांगा पर्यंत कित्याक काणकोणकारांक तरी हें खबर आसतलें तो एकूच मिनिस्टर जालो दुसरो थोडेशे हेका लागून लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक एक 2दा हांवें पळयल्लें खंय तरी गाडी उबी केल्या आनी कोणाक तरी गाडी हाडा गाडी तेका गाडयेन घाला हें करा तें करा म्हणून मातसो नासलो आनी आतां पळयत जाल्यार आवय 3 भयणींची नांवां उदो जाता आश्वासन उदरगत आनी योजना ह्यो तिनी भयणी भरपूर भोंवतात जळामळा भोंवतात प्रत्येक स्टेजीर भोंवता आतां इलेक्शना वेळार सगळ्यांच्या तोंडांनी तिगाय भयणींची नांवां आसतली पूण उत्तर कितें आसा खबर आहा 0 उत्तर आसा तें 0 कांयच कोणाक पावना कांयच कोणाक मेळपाचें ना पण ह्या भयणींचो ह्या तिगाय भयणींचो उदो जाता इलेक्शनां पुरता हे सगळें नाटक चलता कितली तरी उदरगत येता कितली तरी योजना येता आनी मागीर नाका जाल्ले आनी तुमी पळया आमच्या गाडयेन यो आमी व्हरोन पायता मेडिकलान मेळटा कोण जरी तुमी फोन करूंक ना जाल्यार सुद्दां तुमकां फोन खंय रे तुजो ह्या दिसांनी फोनूच ना मरे खंय आसा हरशींच तुमी जर फोन करात जाल्यार कितें म्हणटा खबर आहा ना फोन हांगा चार्जिंगेक लायलो आनी भायर सरला
पात्रांव भायर सरला चार्जिंगेक लाव, पात्रांव हरशीं आसाच घरान, कितें तरी गिळटा, पण पात्रांव थंय पळोवन उखली ना. अशें जाता 10 फावटी तुमच्या दारान वयता, 10 फावटी पण तुमकां हटकी ना, तुमकां उलोवचो ना. कित्याक ती योजना, ती उदरगत, ती आश्वासनां सगळीं डब्यान घालून खंय तरी कुशीक दवरलां आसतलें आनी हेकाच लागून हें सगळें नाटक चल्लां आसतलें. तुमकां खबर आसा. म्हणून ह्या तिगा भयणीक तुमी उगडास दवरा की कितें तुमचे कडेन भाशण जाता तें. ह्या तिगा भयणीचो कसो कसो उदो जाता तो तुमी पळयात. आनी कशें आतां इलेक्शना वेळार हें सगळें नाटक चल्लां तेंय बी पळया. आतां प्रत्येक मिनिस्टराची गाडी तुमी खंय वयता सुद्दां जाल्यार मातशें तुमकां कच सुद्दां जालें जाल्यार यो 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 म्हणून व्हरतले. GMCन व्हरतले, आनी खंयच्या प्रायवेट डॉक्टरा कडेन व्हरतले, आनी खंय वयतले. तेंचे पळय चमचे आहा तेय तुमकां उदो करून तुमच्या फाटल्यान भोंवतले. पण काम कितें? येद्दो व्हडलो भोपळो. उगडास दवरा, सावधान जायात आनी इलेक्शनाक वोटींग खंय करपाचें तें चिंतून करात. कित्याक फुडार तुमचो आसा, तुमचो फुडार आसा, तुमी सादूर करूंक जाय, तुमी बरे भशेन रावंक जाय. त्या 3 भयणींक तुमी जर अशें भुलत रावले आनी कितें घेत रावले आनी गोंयचे सगळे पाड घातले जाल्यार हेका सगळे जबाबदारूय तुमीच आसतले, ते आसचे ना. उगडास धरा. देव बरें करूं.